वार्ड नंबर 8 आयज सकाळी हांगा वॉटर पायपलायन घालतना हे आतां काम चालू आसा. फाटले एक 15 दीस जाले काम चालू आसा आनी काम जे बरें काम चालू आहलें. आयज तांकां ते मेन लायनीक आमची आसली पोरणी लायन, ती 40 वर्सां पयलीं जी लायन आहली मेन लायन, ती आयज ते खंडारान JCBचे दात ताका लागले आनी ते मातशे ताका होल पडलो कारणान ते आयज आमचे उदीक भरपूर आमचे वेस्ट जाले. तरी आसतना आमचे वॉटर डिपार्टमेंट जे आगा सरान आतां भागा तो येयलो हांगा. तेणें येतकूच आपले लेबर बिबर फटाफट घेवन येयलो आनी लायन बंद केली आनी आतां काम चालू आसा. 1-2 वरान ते लायन आमची कंप्लीट जातली, काम जातलें आनी 4-4:30 पर्यंत लोकांक उदक येतलें. आमचे सगळे मार्केट एरिया, मुजावरवाडा, बस स्टँड ही एरिया सगळ्यांक उदीक ना सकाळीच्यान 4-4:30 पर्यंत उदीक सगळ्यांक येतलें. ही लायन पोरणी जाल्ली त्या कारणान ते JCBचो दात ताका लागलो मातसो आनी ते पायप कट जाले. सध्या ते खणप कित्याक चालू आहा सध्या? आतां हे आमचे आख्खे साखळे म्युन्सिपल ज्युरिडिक्शनान सगळे वॉटर पायपलायन पयलीं जी 40-50 वर्सांची आसा ती सगळी लायन चेंज करता आनी न्यू पायपलायन घालता. ती पोरणी जाला म्हणून ती आतां पोरणी जाल्यार ताका आमकां लोकांक उदीक मेळना. ती पयलींची लायन मातशी बारीक आसली 200ची आसली, आतां 300ची घालता. त्या कारणान आमकां ते लोकांक उदीक पावना, ते खातीर ती मोठी लायन घालता. आनी आतां ही पायपलायन न्यू चालू जातकूच सगळ्या लोकांक बरें पाणी येतालें. चडावार आयडीर कोण आसा ताका सगळ्यांक उदीक मेळटालें, बरें भशेन उदीक मेळटालें.